दैविक सदा देवा मोजा बापा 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 मोनन मोजाए रास तुझे कर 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 राव तू सदा पाओ तू माका राव तू सदा पाओ तू माका तुझ्या येण्या रामगुणासा तुझ्या येण्या राव तू सदा पाव तू माका राव तू सदा पाव तू माका रामगुणासा तुझ्या येण्या रामगुणासा तुझ्या येण्या दैविक मोगा जेजू मोजा सोम्या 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 काळजात मोजा येऊन बिडार तुझे कर काळजात मोजाए बिडा तुझे कर काळजात मोजा येऊन बिडार तुझे कर काळजात मोजाए बिडा तुझे कर पाव तू सदा पाव तू माका राव तू सदा पाव तू माका तुझ्या येण्या रामगुणासा तुझ्या येण्या राव तू सदा पाव तू माका राव तू सदा पाव तू माका कोणासा तुझ्या येण्या रामगुणासा तुझ्या येण्या दैविक आज्ञाये पवित्रज्ञा दैविक आज्ञाये पवित्रज्ञा दैविक आज्ञाये पवित्रज्ञा दैविक आज्ञाये पवित्रज्ञा कोडील मोजाये कुर्पेन माका कोडील मोजाए कुर्बे माका कोडील मोजाये कुर्पेन माका कोडील मोजाए कुर्बे माका राव तू सदा पाव तू माका राव तू सदा पाव तू माका कोणासा तुझ्या येण्या रामगुणासा तुझ्या येण्या राव तू सदा पाव तू माका राव
रावतु सदा पावतो म्हाका कोणा साम तुझ्या येण्या कोणा साम तुझ्या येण्या कोणा साम तुझ्या येण्या कोणा साम तुझ्या येण्या. आज आमकां विचारूंक जाय आमी कुडीन जियेतांव या आत्म्यान जियेतांव गी म्हणून. आज कुडींत जियेल्ल्या वरवीं आमी आमच्या वायटांत आमच्या पातकांत मरतांव म्हणलें सारकें आमकां देवाच्या उतरां मुखांत कळीस जालां. कुडीचें मरण सगळ्यांक आसा, पूण आत्म्याचें मरण तुज्या म्हज्या आमच्या खोटेपणा वरवीं पातकां वरवीं वायटा वरवीं ह्या संवसाराक आशिल्ल्या वरवीं लाभ जाल्ल्या वरवीं खोटे इश्टागती वरवीं ह्या आमच्या थंय त्या अशुद्ध आत्म्याक काम करूंक दिल्ले वरवीं आमचो आत्मो मेला गी म्हणल्यार आज आमकां विचारूंक जाय. देखून हांगासर तुका म्हाका आमकां परत जेजून आपोवन हाडला. कुडीच्या मरणाक भिवून जिवंक न्हय. जेजूनच म्हळें कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात, आत्म्याचो जीव काडटल्यांक भियेया. तुजो आत्मो कोण नाश करता हें जाणा जाय. देखून आज हांव पळय ह्या संवसारांत जिवचें आमी ह्या संवसाराक आशेवन लाभ दोन संवसाराचे इश्टघात करून जिवन आसां तर संवसाराचे इश्टघात करचे म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणून तुमी नेनांत घे म्हणटा देवाचे उतार. हो संवसारान ताचे वंदोनी अंतरतले म्हणटा देवाचे उतार. तुजी ग्रेस काय वडवी काय पदवी अधिकार दोळ्यांची पुसलावणी ह्या संवसाराची दावलात हें सकड अंतरतलें म्हणटा देवाचे उतार. देखून येताना कालिसांत आमी आयिल्ल्या संवसार सोडून वेताना कालिसांतांनी वेतेल्या. संवसारांत आसतना हें सत जाणां जावन जेजूक वळखून आज क्रिस्ताचो आत्मो आमी जोडला तर आमी क्रिस्ताची जावन जियेत आसतना आमी बापाची जावन सर्गीच्या राजाक वारसदार जावन जिवंक शकता. देखून तुजो म्हजो आमचो भावार्थ बरोवपाचेर विश्वास कोणाचेर संपूर्ण तरान भावार्थ जेजूचे दोन जियेतांव गी म्हळ्यार आमकां विचार. ह्या संवसारांत जिवनचें आमचें म्हणलें कांयच ना, कितेंच ना. त्या मनशांच्या हातांत ती पडचें नाका. ह्या संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूंक लाभ दोवचें नाका, आशेवचें नाका. बरला सदां तुमी सर्गीचें राज आनी त्या राजाची नीत सर्व वस्तू हांव तुमकां दितलो म्हळ्यार जेजून कितेंच उणें जावचें. जीव दिवन सुप्रेराक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याच उपकाराना. हांव उलयलां ती उतरां तुमकां आत्मीक जीव दिवचें म्हणटा देवाचें उतर. देखून आज देवाच्या उतरा वरवीं आमकां जिवीत लाभलां आनी तें देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां तयार करता आत्मीक जिवीत जोडूंक, आत्म्याक देण्या रुपार जोडूंक, जेजू मोग करतल्यांक ताजे उपादेश पाळटल्यांक ताजे उतार स्विकार करून त्या उतरां प्रमाणे जियेतल्यांक. देखून आनी कितें जर तर आमी ह्या संवसाराचे खंयच्याय वस्तूंचे ह्या पदवेचे ह्या जाग्याचे ह्या खंयच्याय वय आमच्या दोळ्यांक आकर्शीत करता त्या ग्रेस्काचेर आमची दिश्ट आसा तर आज सर्गीच्या वस्तूंचेर आमची दिश्ट कोंसून रावूंक खंयसर जेजू बसोवन आसा थंयसर आमकां वसूंक आसा म्हणलें जाणां जावन जिवंक आमी खुशी व्हरया आनी गावया.
कितेंसना आमचे मोडले कितेंसना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना मोजो म्हणलो हांका मोजो म्हणलो दळबा मोजे म्हणले करबा कितें उरचें ना मोजो म्हणलो हांका मोजो म्हणलो दळबा मोजे म्हणले करबा कितें उरचें ना कितेंसना आमचे म्हणले कितेंसना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना मुझे म्हणले घरदार मुझे रुपे बंगार मुजो व्हडलो श्रृंगार कोणूच दिसो ना मुझे म्हणले घरदार मुझे रुपे भंगार मुजो व्हडलो श्रृंगार कोणूच दिसो ना कितेंसना आमचे म्हणले कितेंसना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना मुझे व्हडले शिक्षा हांवें केल्ले मेका मुझे व्हडले टेका सांगा दिवची ना मुझे व्हडले शिक्षा हांवें केल्ले मेका मुझे व्हडले टेका सांगा दिवची ना कितेंसना आमचे म्हणले कितेंसना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना मुझी भयली सफाय मुजो सगळो आधार मुझे सगळे जनावर लेखा घेवची ना मुझी भयली सफाय मुजो सगळो आधार मुझे सगळे जनावर लेखा घेवची ना कितेंसना आमचे म्हणले कितेंसना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना मुझी सवरी दैरी मुझी इष्टा बायली मुझे सोवे आयली कोणूच रावची ना मुझी सैरी धैरी मुझी इष्टा बायली मुझे सोवे आयली कोणूच रावची ना कितेंसना आमचे म्हणले कितेंसना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना
हांवें खावची खाना हांवें जेवची जेवणां हांवें गावची गाना जिवी दिवची ना हांवें खावची खाना हांवें जेवची जेवणां हांवें गावची गाना जिवी दिवची ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना मोजी मोटर गाडी मोजी घटमट बॉडी मोजोडी डॅडी कोणी येवची ना मोजी मोटर गाडी मोजी घटमट बॉडी मोजोडी डॅडी कोणी येवची ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना देखून आज आमकां समी तयार करूंक आसा आमच्या ससनाच्या जिविताक सर्गीच्या राजाक त्या शेवटाक आमकां पावोवंक आसा आनी तो शेवट खंयसर संवसाराक आयिल्लो जेजू तुका आमकां जिवीत दिवंक तें जिवीत आमी संवसारांत आसतनाच जेजू समेन जोडलां तर खंयसर जेजू आसा थंयसर आमकां वचूंक आसा आनी ताचे समेन रावंक आसा त्या जिवितान ससनाच्या ससनाक आमकां जियोंक आसा देखून तुका आनी म्हाका आमकां जीव दिला देवान पूण जिवीत दिलां जेजून तें जिवीत संवसारांत आमी जोडचें म्हळ्यार हेरां बरी कुडींत एक जीव सांबाळचो न्ही संवसारांत जायतो लोक आसा सर ताच्या धर्माचो जाती खातीरचो भाशेचो वय साबार कुळयांचो जनांगाचो लोक आसा पूण तांकां जिवीत ना कित्याक जिवीत ना जिवीत दितेल्याक तांणी वळखूंक ना जिवीत दितेल्याक तांणी सत मानूंक ना जिवीत दितेल्या समेत तांचो एकवट तांणी आपणावंक ना जिवीत दितेल्याचो आत्मो तांकां लाभोंक ना देखून आमी आयकलें कोणा थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना ती क्रिस्ताची न्हंय म्हणून देखून आज जेजून बसयल्लो तो पवित्र आत्मो स्वताचो आत्मो आमचे थंय जियेता वयस जाल्यार आमी जेजू थंय देवाचीं भुरगीं आमी जेजू वरवीं ताच्या राजाचे वारसदार जेजू स्विकार केल्ल्या वरवीं ताचेर आमचो विश्वास दवरलेल्या वरवीं आमी जाता वय देवाचीं भुरगीं न्ही मासा रक्ता प्रमाणे ह्या मनशाच्या सैमा प्रमाणे पूण देवा प्रमाणे देवाच्या उतरां प्रमाणे ताचे कुशे प्रमाणे ताची योजना प्रमाणे देखून आज आमकां समी संवसारांतून आमी मेकळें करया विंगड जावया संवसारांत आसतनाच जेजू थंय ताणें बसयल्लो पवित्र आत्मो आमी जोडया त्या जुदेवांनी स्तेफानाची कूड नाश केली पात्रावन पूण ताचो आत्मो नाश करूंक तांचे वरवीं जालो ना तशें जेवच्या शिसांक तांणी सभा रितींनी तांच्या कुडीक नाश केले पूण ताचो आत्मो नाश करूंक तांचे वरवीं जालें ना जोबाकी देंवसरान ताच्या कुडीक ताच्या आस्तीक ताच्या ग्रेस्कायक सकट नाश केलें पूण देवा थंय ताका आसलो विश्वास प्रामाणीकपण नितीवंतपण नाश करूंक ताचे वरवीं जालें ना ते जेजू कितें तांणी कुडींत कश्ट दिलें दग दिलें खुर्सार मारलें रगत वरयलें ताणें
पण ताजे तें असलो आत्मनाश करूंक तांचे वरीन जालें ना. देखून तो आत्म तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा तर मात्र आज आमी खंडीत जावन जियोंक शकता. जियेतल्या संवसारांत मात्र न्ही, सदां काळ ससनोच्या ससनाक आत्मा म्हणल्यार देवासोय, आत्मा म्हणल्यार जेजूसोय, सर्गीच्या राजांत आमी त्या महिमेन भागीदार जातल्या. देखून जिवीत तुजें आनी म्हजें आमचें धेने बापाचें ताज्या पुता जेजू तें आनी जिवीत वर्तें मोल दिवन ताणें घेतलां. तुका आनी म्हाका आमकां जोड दिला. ताचें उतर सांगता न्ही, तुमी तुमची सास्त न्ही वर्तें मोल दिवन हांवें तुमकां विकतें घेतलां. जिवीत मोगान भरलेलें, जिवीत कुरपेन भरलेलें, जिवीत शांती समाधान भरलेलें, जिवीत दैवीक सक्तेन भरलेलें, जिवीत दैवीक आत्म्यान भरलेलें. तेंच जिवीत क्षणीक तात्कालीक न्ही, सदां काळ ससनाच्या ससनाक हें सत मानून घेवया आनी गावया. Sweet
तुझ्या गर्भात देवान म्हाका विणले ताणे आकार दिलो म्हाका संवसारांत हाडलो जिवीत मोडले हांवें थोड्याच दिसा पयलीं आवय बापाय खोजा ताणेंच विंचून काडले आवयच्या त्या गर्भात देवान म्हाका विणले ताणे आकार दिलो म्हाका संवसारांत हाडलो जिवीत सोडले हांवें थोड्याच दिसा पयलीं जिवीत दिली देवाची सगळ्यांनी मोलाची जिवीत दिली देवाची सगळ्यांनी मोलाची जिवीत मोगाचे जिवीत करपेचे जिवीत ससावे बाळचे जिवीत मोगाचे जिवीत करपेचे जिवीत ससावे बाळचे जिवीत दिले देवाचे सगळ्यांनी मोलाची जीवानी आत्मो कुडीन भरलो देवा उस्वासाने धाडलो म्हज्या जगांतल्या तांचो मोदान एक सांस भरलो ताच्या आत्म्या जिवीत म्हजें संपलें थोड्याच वेळांत जीवानी आत्मो कुडीन भरलो देवा उस्वासाने धाडलो म्हज्या जगांतल्या तांचो मोदान एक सांस भरलो ताच्या आत्म्या जिवीत म्हजें संपलें थोड्याच वेळांत जिवीत दिली देवाची सगळ्यांनी मोलाची जिवीत दिली देवाची सगळ्यांनी मोलाची जिवीत मोगाचे जिवीत करपेचे जिवीत ससावे बाळचे जिवीत मोगाचे जिवीत करपेचे जिवीत ससावे बाळचे जिवीत दिली देवाची सगळ्यांनी मोलाची जिवीत दिली देवाची सगळ्यांनी मोलाची. आतां आमी मागोवंक वेता आमच्या गरजां खातीर वय जें कितें पवित्र आत्मा आमकां उगडापें करता ती सर त्या सवां त्यो गरजो आमी ज्योच्या नांवान बापाच्या पांयां तळा दवरया आनी दवरन उपरांत आमी आमकांच संपूर्ण तरान सुम्याच्या हातान घालया आनी गव्यां गीत स्विकार कर तूं स्विकार कर सुम्या म्हणून स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू. देखून ह्या घडी हांगासर आमी प्रत्येक तरान देवाचें उतर आमी आयकखालें कोण पडल्यांत नानांत तरेच्या फोंडांत वायटांत खोटेपणांत खोट्या इश्टगतींत काळोखांत पातकांच्या समयांत आनी नानांत तरेच्या तळण्यांक वायट सवयांक ह्या वायट इश्टगतीक
ह्या दुस्मानच्या हातांत कोण पडल्यान म्हूण तुमकां बघता, कोणाक उबें रावंक कुशी आसा. आज जेजू तुमकां उठोवंक सदांच उठोवन रावंक ताच्या उतरा मुखांतर तुमकां जिवंक कृपा दिवंक कशी व्हरता. तशें कोणी आसा जाल्यार ह्या घडये उबें रावा. वय कसलें पडणें म्हणल्यार तुका कळीत आसा. उबें रावल्या भावाक ह्या भयणीक त्या पणकुल्यात तावन त्या फोंडांत तावन सोम्या म्हाका निवार म्हणून माग. वय हांगासलें सक्कड मागता. वय बापा, ही तुजीं भुरगीं कसल्या कश्टांत आसात, कसल्या अनवारांत आसात, कसल्या दुस्माच्या हातांत आसात, ह्या कसल्या वायटांत आसात आनी खंयच्या तराच्या खोटेपणांत आसात. खंयचीं ती पातकांची समय ओडण्यो आशा ताळण्यो तांकां दसता तुका कळीत आसा. खंयसर वय कुडीक तांणी लाभदोन म्हणल्यार बरी कुडीच्या गुलामपणांत आसून वय आत्म्याचें मरण ती ह्या घडये जोडून आसात. त्या मरणांतल्यान तूं तांकां राख बापा. वय जेजू, तूं आयला जिवीत दिवंक, भरून उमतोच्या त्या मापान तें दिवंक. ह्या स तुज्या भुरग्यांक खंयच्या कारणा खातीर वय कितें तांकां दोस्ता म्हणलें तांकांय कळीत आसा, तुकाय कळीत आसा बापा. जेजूच्या नांवान आमी तुका उलो मारता. तुजी सकत दी तूं तांकां, तुजी कृपा दी तूं तांकां. वय तूं आदार दी तूं तांकां. ह्या घडये संपूर्ण तरान भायर काड तांकां आनी मुक्त कर, सुटका दी, सडवून दी. तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुवें बसयलें तें जिवीत ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं जोड दी म्हणून मागता बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. स्वीकार करतो, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार करतो, स्वीकार करतो, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार करतो. सगळीं बसात. कोणाक मरणाचें भें आसा उबें रावात. कुडीच्या मरणाचें भें कोणाक आसा. मरणां पळोवन ह्या मरणाची खबर आयकून ह्या जायतो खाळतावन ह्या संवसारांत जीवन आसच्या कोणाक तुमचे पैकी मरण म्हणली भिरांत आसा. वय हांव मरतांगी म्हणून खावजेन भियान भिरांतीन कोणी जियेता जाल्यार उबें रावात. ह्या घडये ती भिरांत जेजू काडूंक कुशी व्हरता आनी जिवीत दिवंक कुशी व्हरता. कोणी आसा जाल्यार तुमच्या कोशेंतल्यान तुमच्या अंतस्करणांत तें आसा जाल्यार दांपोवन दवरी नाकात, दांपोवन दवरी नाकात. आज वय थंय भें वसाचें तें न्हय आसतना आनी खंयचें भें तुमकां आसा. पिडेचें भें आसा जाल्यार मरणाचें भें आसा म्हण जालें. दुस्मानाचें भें तुका आसा जाल्यार मरणाचें भें आसा म्हण जालें. वय तुज्या वैरीचें तुका भें आसा, तुजो जीव काडटा म्हण कोणाचें वय तुका भें आसा जाल्यार मरणाचें भें आसा म्हण जालें. ह्या खंयच्या अवघडाचें अनवाराचें खंय भायर भितर वताना कितें घडत म्हणली एक चिंताप तुका दसता जाल्यार मरणाचें भें तुका आसा म्हणून खंडीत. तें खंयच्याय तरेचें भें तुजें तें आसा जाल्यार काळोखाचें भें, जगलाण्याचें भें, घडघड्याचें भें, झुजाचें भें, लढायचें भें, ह्या स्वरांचें भें, ह्या कोणाचें तें दुस्मानाचें वैरीचें तें भें तुजें तें आसा जाल्यार ह्या घडये उबें रावा. काळोखाचें भें आसा जाल्यार वय ह्या सैतानाची भिरांत तुका आसा जाल्यार सैतान तुका बेश्टयता जाल्यार उबें राव. तें भें आज खाण संपूर्ण तरान तुका धैर्यादी करूंक जेजू खुशी व्हरता. कित्याक हांव येयलां जिवीत दिवंक म्हणालो जेजू. वय बापा, कोण उबें रावल्यांत ह्या सर तुज्या भावांक तुज्या भुरग्यांक तुज्या हातांत आमी दवरता. 360 फावटी तुजें उतार तुवें दिलां. भिये नाका, भिये नाका, भिये नाका म्हणून हांव आसा तुजें सवें. तुम खंयच्या कस भियेन आसतना संपूर्ण भावार्थ भरवसो पतीन विश्वास तुजेर तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचेर तुवें आमकां दिल्या मजतदार पवित्र आत्म्याच्या पारक्लेताचेर दवरून जिवंक ह्या तुज्या भुरग्यांक उबें रावन आसल्या हर एकल्याक तुजो आदार आशिर्वाद कृपा धी म्हणून मागता बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. स्वीकार करतो, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार करतो, स्वीकार करतो, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार करतो. उबें रावलीं बसात. पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर आतां आमी मागूंक वेता. तें देणें भासयलां वय बापान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर कोणाक तें लाभोंक ना म्हूण बगता, कोणाक तें जाय म्हूण बगता. ह्या घडये उबें रावात. कित्याक तें दिवचें हांवें न्ही, तें जेजून ताका जो मोग करतल्यांक ताजे उपादेश पाळटल्यांक ताणें भासयलां. वय बापाच्या नांवान तें दितलो म्हणां हांव बापा लागीं मागतलो, बाप तुमकां दितलो. तो मजतदार तुमचे सगळें रावतलो, सदां काळ तो रावतलो. संवसार ताका वळखना
वय कित्याक संवसार ताका पळयना पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक सदांकाळ तो तुमचे समें रावतलो आनी तो पवित्र आत्मा ध्यान रुपात तुमकां दिला वय तर तुमी ह्या दिसांत तावन वय तुमी क्रिस्ताचे वय क्रिस्ताचो आत्मा तुमचे थंय ना जाल्यार तुमी क्रिस्ताचे न्हय म्हणून आमी आयकलें पूण त्या जेजू क्रिस्ताचो पवित्र आत्मा तुमचे थंय आसा जाल्यार आमी क्रिस्ताचे जाता आनी जेन्ना आमी क्रिस्ताचे जाता आमी बापाचे जाता वय आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देव आसो म्हणून देवाचें उतर सांगता देखून त्या पवित्र आत्म्याच्या ध्याना खातीर आमी मागता बापा तुवें बसयलाय मजतदार तुज्या पुता संवसारांत तुवें धाडलोय वय ताणें ताजें मिसांव संपोवन तो आज सर्गा सोडून गेला तुज्या उजव्याक तो बसून आसा वय पूण तुवें ताजे मार्फत बसयलेलो तो पवित्र आत्मा तुवें संवसाराक धाडलाय संवसारांत तो ताजें काम करनासा पूण तो आमचे थंय येवंक जाय आमच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत ताणें बिडार करूंक जाय कित्याक तुजें उतर सांगता आमची कूड जावन आसा तुजे पवित्र आत्म्याचें थँपल म्हणून मंदिर म्हणून देखून उबे रावन आसल्या स तुज्या भुरग्यांच्या काळजांत म्हणून कुडींत आत्म्यांत तुवें बसयलेलो तो पवित्र आत्मा येवन रावंक धाड बापा धाड या घडये वय जावंक आमचे हर एकल्याची कूड तुज्या पवित्र आत्म्याचें मंदिर आनी ह्या फोडा वय त्या पवित्र आत्म्यान दिवची ती सकत पवित्र आत्म्यान दिवचें तें भोळ पवित्र आत्म्यान दिवची ती जानवाय पवित्र आत्म्यान दिवची स धेनी पवित्र आत्म्याची सर फळां उबे रावन आसले ह्या स तुज्या भुरग्यांत वय ती दिसून येवन दित मात न्हय त्या फळां वरवीं हर एकल्याक वय तुज्या पद्दत जेजू क्रिस्ताची वळख ह्या तुज्या भुरग्यां मारिपात तुवें तांकां दिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्याच्या ध्याना मुखांतर तांकां तें कळोवन दी म्हणून बापा तुज्या पद्दत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या पवित्र आत्म्याच्या ध्याना खातीर ह्या भुरग्यांचेर देवाचो कर तांच्या सांगात सदांकाळ रावासो कर जशें दावीद आसोवें ते सदांकाळ अखेर पर्यंत रावलो थंयच पवित्र आत्मा ह्या स तुज्या भुरग्यांत येवन रावून दी म्हणून मागता हांव तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. स्वीकार कर तू स्वीकार कर माता स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर माता स्वीकार कर तू. सगळे बसात. नितीवंत मनीस आपल्या भावार्थाद्वारे जियेता म्हणटा देवाचे उतार. तेंचं नितीवंतपण कोणाक जाय प्रामाणीकपण कोणाक जाय कोणा तें उणें आसा म्हण वखता ह्या फुडें म्हाका प्रामाणीकपणान जिये जाय वय नितीन जिये जाय विश्वासपणान जिये जाय देवाक विधेय जावन हांवें जिये जाय देवाच्या उतरां प्रमाणे हांवें जिये जाय देवाक खाल जावन हांवें जिये जाय म्हूण कोणाक बगता वय ती असकत काय तुजें तें आसा जाल्यार आज तुका तो घट करूंक बळवंत करूंक खुशी व्हरता देखून तशें कोणी खुशी व्हरता जाल्यार उबे रावात वय आज आमी मागोवंक वेता तें प्रामाणीकपण तें विश्वासीपण मात न्ही वय नीत पाळूंक सत मानून घेवंक आनी देवाची वाट चलोवंक देवाच्या योजनांत भरती जावंक कोण खुशी व्हरतात वय बापा ह्या स तुज्या भुरग्यांक तुवें विंचून काडलां न्ही तांणी तुका विंचून काडलां तुवें तांकां विंचून काडलां तांणी भायर सरून वचाचे आनी येतेच फळ दिसे म्हणून ह्या भुरग्यांक वय सुम्या हर एकल्याक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भर आनी हें तेणें वय विश्वासीपणान तुका वळखूंक आनी प्रामाणीकपणान तुजी सेवा करूंक निती प्रमाणे जियोंक सत मानून घेवंक मात न्ही तांच्या जिविता मुखांतर तुका महिमा हाडूंक ह्या भुरग्यांक वय बापा कितें तीं आशेतात वय तें प्रामाणीकपण तांचें तें वाडय आनी चडय वय त्या वरवीं तांचो भावार्थ तूं वाडय आनी चडय त्या वरवीं तांचो संबंद तुजे कडेन तशेंच तुका वळखल्या तुज्या भुरग्यां कडेन घट कर थीर कर आनी आज तावन त्या नितीवंतपणा वरवीं प्रामाणीकपणा वरवीं विश्वासीपणा वरवीं वय तुजो आदार आशिर्वाद करपा जोडूंक तूं तांकां वाट उक्ती कर म्हणून मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. स्वीकार कर तू स्वीकार कर माता स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर माता स्वीकार कर तू. सगळीं बसात आत्म्याच्या बादशावे खातीर आत्म्याची बादशावी संवसारांत आसतनाच हांवें जोडी जाय म्हूण कोण खुशी व्हरतात उबे रावात वय आत्म्याची बादशावी जोडची म्हळ्यार सोम्याच्या एकवटांत ह्या घडयेंत जियोवचें सोम्याच्या मोगान जियोवचें ताच्या उजवाडान जियोवचें ताच्या कुरपेन जियोवचें ताची शांती आपणावन जियोवचें मात न्ही ताचे खातीर जियोवचें ताचे खातीर ताच्या मना खातीर महिमे खातीर जियोवचें देखून वय कशें जाकेवाच्या घरा जेजू गेलो वय तेदो पर्यंत तो आस्तीक ग्रेस्कायक लाभ जाल्लो आस्तींतलो अर्द वांटो दुबळ्यांक वांटता म्हणालो मात न्ही ताणें अन्याय केल्लो अनित आदारले जायत्यांक लुटुल्लें वय जुलूम केल्लो पूण
कोणाक वायट केला तांकां 4 वांट्यांनी फाटीन दिता म्हणालो. त्या दाळा ताका बचावी येयली आत्म्याची. कित्याक संवसार ताणें सांडलो, मात न्ही तुटलो संबंध ताणें सरको गेलो. मात न्ही पयशांक तो लाभ दोंग ना, ग्रेस्कायक तो लाभ दोंग ना, संवसाराक तो लाभ दोंग ना, बदलाक जेजूक तो आशेलो. जेजूक आपणा समें रावंक ताणें स्वागत केलो. आपणाच्या घरात जेजू आयिल्ल्या वेळार संवसार ताका नाका, दुडू ताका नाका, ग्रेस्काय ताका नाका, अन्याय नाका, अनित नाका, खंयच्याच रितीन देवाच्या उतरांक विरोध वेचें नाका म्हूण ताका भोगलें. आनी जेजू सांगता जेजूक मानवाची जिणी जिवंक तो कुशी व्हरता, तशेंच आत्म्याची बाचावी तो जोडटा. त्याच प्रमाणे वय कुडीच्या मरणाक स्तेफान भियोंक ना. वय पवित्रपणान तो भरलो, पवित्र आत्म्यान तो भरलो. देखून सर्गाक पळयतना सर्ग उक्त ताका जाल्लो. देवाची महिमा ताणें देखली. जेजूक सर्गार बापाच्या उजव्या उबो रावलो ताणें देखलो. पळया न्ही वय आज ताच्या आत्म्याची भाचावी कशी ताणें जोन घेतल्या. मात्र मरी मगदलेन जावन दी वय जेजून तिका बक्षिलें. तेन्ना ह्या फुडां पाता खरी नाका म्हणल्यार घडयेतावन तिणें पाता करचें सोडलें. आनी त्या घडयेतावन जेजूचो तिणें मोग केलो, जेजू तिणें पाटलाव केलो. आनी खंयसर जेजू गेलो थंयसर ती गेली. देखून आज मात्र न्ही हाज्या पयलें मार्ताच्या लाजराच्या आनी वय मरयेच्या घरा जेजून तांकां भेट दिली. मात्र न्ही आज लाजर मेल्ल्या उपरांत जेजू तांकां मेळोंक वता. कित्याक तांणी जेजू मोग केलो. देखून जेजूनी तांचो मोग केलो. तांच्या आत्मे तांणी वय बचाव करून घेतले. देखून ते बचाव जाल्या आत्म्याक आनीकी धैर्य दिवंक, बोळ दिवंक, सांगात दिवंक जेजू थंय गेलो. देखून आज तसो जेजू तुका बोळ दिवंक, तुज्या आत्म्याक घटाय दिवंक, तुजे समें येवन रावंक तो कशी व्हरता. वय ह्या घडी आत्म्याची भाचावी तुका दिवंक कशी व्हरता. ताका सत मानतल्यांक वय तसो स्वामी म्हणून तांच्या वंटांनी प्रगट करतल्यांक देवान ताका मरणांतलो उठयला आनी जिवांत उठोवन ताका सर्गार ताच्या उजव्याक ताका बसयला म्हणून कोण सत मानतात तांकां थारान मेळटलें म्हणून तूं सत मानताय. देखून आज ह्याच घडये आत्म्याची भाचावी तुका देव दिवंक कशी व्हरता. वय बापा ह्या तुज्या भुरग्यांक कितें तुवें बसयलां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर. तो आयलो आमकां सर्गीची वाट दाखोवंक, ताजे मारिपात गेल्या शिवाय कोणूच तुजे सशी सकाना म्हणून तुवें आमकां कळीत केलां. देखून ह्या सर भुरग्यांनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तांणी स्विकार केला, स्वामी म्हणून स्विकार केला. वय देखून आज तुवें बसयलेलो तो मजतदार पवित्र आत्मा तांचे थंय येवन तांकां त्या आत्म्याची भाचावी संपूर्ण तरांतून जोडली म्हणून मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. स्वीकार करतो, स्वीकार कर माता, स्वीकार करतो, स्वीकार करतो, स्वीकार कर माता, स्वीकार करतो. सगळीं बसात. कोण ती भुरगीं शिकचीं भुरगीं आसात, हांगा आयिल्लीं आसात, ह्या घरा आसात. ह्या दिसांनी तांची परीक्षा जावन आसा जाल्यार, या तांची परीक्षा जाल्यार रजेर आसा जाल्यार त्या भुरग्यांनी वेळ पाड करिनाशें. वय त्या भुरग्यांक हांगासर मागण्याक येवंक, ह्या देवाचें उतार आयकूंक, घरा आसून देवाचें उतार वाचूंक, कोण ती आवय बापाय तांच्या भुरग्यां खातीर मागूंक कशी व्हरतात. उबे रावात तुमच्या सांगाता म्हणून आमी त्या भुरग्यांक देवाचो आशिर्वाद जोडून दिवंक कशी व्हरता. जेजून म्हळें ल्हान भुरग्यांक म्हजे सशी नेवंक सोडा. ह्या कोणें भुरग्यांक हांगा घेवन आयल्या तीन भुरग्यांक घेवन उबे रावात. वय उबे रावात तुमच्या भुरग्यांचेर, या तुमच्या घरा आसलेल्या भुरग्यांचेर, शिक्षा भुरग्यांचेर वय आतां आमी प्रत्येक तरान कित्याक देवान बसयलां. वय तुमी ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत सगळींच्या राजान रिक्षिनांत म्हणत ताणें. देखून आमच्या नेण्ट्या भुरग्यांक पयलें जेच्या हातांत आमी दवरया. अन्नान सामुएलाक वय देवाक भेटोवन दिलो, जिनभर ताची सेवा करूंक भेटोवन दिलो. एलिझाबेथीन झाकारीनी जुआं बाप्तिस्ताक सोम्याच्या येण्या खातीर ती तयारी करूंक भेटोवन दिलो. मरियेन जुजेनी बापाची खुशी करूंक बाळका जेजूक तेंपलांत भेटयलो. देखून आज वय प्रवाद्यांक देवान विसरून काडलें, त्या प्रवाद्यांनी संपूर्ण तांचें जिवीत वय देवाची खुशी करूंक तांकांच तांणी समर्पण दिलें. देखून ह्या घडये तुमच्या भुरग्यांक जेजूच्या हातान दवरया आनी जेजू आदार आशिर्वाद करपा तांचेर मागया. पयलें तांणी देवाक वळखूंक, जेजूक सत मानूंक आनी जेजू मुखांतर वय ताका सत मानलेल्या ताजो मोग केल्या वरी पवित्र आत्म्याक ल्हानपणांत कशें एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत आसतनाच जुआं बाप्तिस्त पवित्र आत्म्यान भरलो, तशें तुमची भुरगीं ल्हान आसतनाच तांकां जेजूची वळख जायचे, बापाची वळख जायचे, देवाच्या उतरांची जाणवाय तांणी जोडीचे, भावार्थाचें देणें तांकां मेळा जाय, मागणें करूंक तांणी शिका जाय, स्तुती करूंक तांणी शिका जाय. तुमच्या सांगाता मेळोन वय त्या मागण्यान तांणी भागीदार जायचे. रेत्रिकेतान तुमच्या सांगाता येवंक तांकां ती उर्बा लाभा जाय. त्या खातीर आमी मागोंक वेता. वय बापा ह्या सर आवय बापांच्या सर भुरग्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल. तांकां तुज्या आशिर्वादांनी भर तुजी वळख तांकां दी बापा. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तांणी संपूर्ण वळख कशें कर बापा. तुजें उतार आयकूंक तांकां थान भोगतून दी बापा. मारने तुजे सशी येवंक खंयसर तुका वळखाल्लें तुजीं भुरगीं तुजी स्तुती करता, सेवा करता, तांच्या सांगता, त्या आवय बापाय सांगता, भाव भयणी सांगता, ह्या भुरग्यांनी हांगासर येवंक तूं तांकां वाट उक्ती कर बापा. ल्हान आसतनाच तुजो पूत जेजू क्रिस्त 12 वर्सांच्या प्रायरत्त तेंपलांत आसलो. वय शास्त्रां मदें बसोवन आसतालो, तांकां सवालां करनासलो, तांची शिकवण आयकून आसलो. मात न्ही त्या शास्त्रांक कळीत नासल्यो संगती
तांकां तो कळीत करनासलो त्याच प्रमाणे बापा ह्या उबे रावन आसल्या ह्या स तुज्या भुरग्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल तुज्या सगळींच्या जानवान तूं तांकां भर कुरपेन तूं तांकां भर तुज्या सेवे खातीर आतांच तूं तांकां तयार कर ह्या मुखल्या वर्सांनी वय ही सुवार्ता प्रगट करचें काम तांचे मार्फत मुखार सरून व्हरूंक आतांच तूं तांकां विंसन काड बापा आनी तुज्या सेवेन तूं तांकां भरती कर वय हांगासर येवन आनीक चड आनी चड हेरांक पळोवन त्या भुरग्यांक ते देवास्पण वाडाशें कर भक्त वाडाशें कर तांचो भावार्थ थीर कर तांच्या आवय बापाय सांगाता मेळोन आनीक चड आनी चड उर्बेस्त तांकां कर वय तुज्या सेवेन तूं तांकां हाड म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. स्वीकार कर तू स्वीकार कर माता स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर माता स्वीकार कर तू. सगळीं बसात आयल्या वार सुटकेची रेत जाल्ल्या उपरांत रेतीर दिल्ल्यांक रेतीर केल्ल्यांक तशेंच हांगासर येतल्यांक सैतानाचे उपाद्र ह्या सैतानाच्यो कुतांत्र्यो ताच्यो कुयुक्त्यो ताची रहस्यां कितें आसात दसूंक सुरू केल्यांत देखून ती सर आतां मोडूंक वेता कोण सांगाता मेळोन कशी व्हरता मागण्यांत उबे रावात सैतानाच्यो सर कुयुक्त्यो कुतांत्र्यो रहस्यां वय ताजें कितें आसा सगळें खाम ह्या घडये सगळें मोडोन वसाचें नाच करून वसाचें आनी ताका वचून वय जेजून घालून त्या कोणांत घालून तें लास्टच्या त्या उज्यांत घालीचे आनी तेज्या भुरग्यांक सुटका दिचे म्हूण कोण कशी व्हरता उबे रावात ह्या घडये मागात मागात खंयचीच काळोखाचें सकत ह्या जाग्यार येनाशें खंयचीच काळोखाचें सकत सेवेंत आसल्यार कोणाकच दोशीनाशें खंयचीच काळोखाचें सकत कोण हांगा सुटकेची रेतीर करून गेल्यांत ह्या वस्ती रेतीर करून गेल्यांत तांकां तांच्या कुटुंबाच्यांक ह्या तांकां परगांवांत आसल्या तांच्या खंयच्या भुरग्यांक दोशीनाशें ह्या घडये देव आपल्या देवदूतांक धाडून दी मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक दाव्याक रावन तांची जतन करूंक तांकां संपूर्ण संरक्षण दिवंक ह्या फुडें आनीक चड आनी चड वर्त्या मोगान मैपासान वर्त्या उर्बेन उमेदीन देवाची स्तुती करूंक ताची सेवा करूंक ताचे उतार प्रगट करूंक मात न्ही आनीक चड आनी चड जेजूक प्रगट करूंक वय आमकां हर एकल्याक देव कृपा दिवं दी आनी आमकां खंयची दोश्टी खंयची सकत वय खंयच्याय रितीन ती आमकां दोसूंक येता तर ह्याच घडये तोच देव सर पदवेदार देव आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या त्या वय बळवंत सक्तेन वय ताच्या आंजा मुखांतर मात्र जेजू क्रिस्ताच्या अमली रक्ता मुखांतर ताच्या कुर्साच्या मरणा मुखांतर ताच्या उतरांच्या त्या दोंदरीच्या तलवारी मुखांतर ताणें बसयलेल्या त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्ते मुखांतर ताणें बसयल्या त्या संवसाराच्या उजवाडा मुखांतर आसलो सर तरासो खाळोक ह्याच घडये आमचे तावन मतीन तावन काळजांत तावन कुडींत तावन आमच्या घरांत तावन आमच्या जाग्यात तावन ह्या परिसरांत तावन पयस सरोन दी म्हणून आनी जेच्या पांयां तळ वचून फोडोवन दी म्हणून आमी मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. स्वीकार कर तू स्वीकार कर माता स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर माता स्वीकार कर तू. सगळीं बसात आमकां हर एकल्याक उदकाची गरज आसा आमकां हर एकल्याक काना जेवणाची गरज आसा आमकां हर एकल्याक बेडाराची गरज आसा प्रत्येक तरान कोणाच्या जाग्यार उदक ना ह्या उदकाची बांय कोणूंक वेतात ती उबे रावात तसलें कांय योजन घालां तर उबे रावात ह्या तुमच्या बांयत उदक सुकलां तर बोरवेलांत उदक सुकलां तर उबे रावात तुमच्या कृषीचेर आतां आमी देवाचे आशिर्वाद मागूंक वेता तुमी खंयच्या खाना जेवणाचेर आमी देवाचे आशिर्वाद मागूंक वेता तुमी करूंक वयच्या हर एका कामाचेर वावराचेर देवाचे आशिर्वाद मागूंक वेता मात्र न्ही वय तुमच्या त्या जाग्यार तुमी उबारलेल्या घराचेर घरा भोंवतणी मुखल्यान फाटल्यान उजव्या धाव्याक वय संपूर्ण तरान देवाचेर राज येजे म्हूण मागूंक वेता मात्र न्ही हांगासर खंयचें तुमचें योजन आसा जाल्यार मुखलें योजन तें सुरू करूंक तुमी कशें व्हरता जाल्यार तें योजन सोम्याच्या नांवान सुरू केल्लें सोमेंत पंथाक पावोवन दी म्हणून आमी मागोवंक वेता मात्र न्ही कोणाक हांगासर गांवांत वावर आसा तशें कोणाचीं भुरगीं परगांवांत वावर करनासात तांचे खातीर आनी तांच्या रक्षणा खातीर आमी मागोवंक वेता झुजाची मोडां भोंवतणी आसा तुमकां कळीत आसा सगळ्यान तुमची भुरगीं परगांवांत आसात जाल्यार वय आज मागा तुमी जेजू लागीं सोम्यान धाड तुज्या देवदूतांक रक्षक दुतांक थंयसर तांकां राखून व्हरून सांबाळ व्हरूंक तशेंच आमच्या घरा भोंवतणी आमच्या कृषीच्या त्या जाग्या भोंवतणी आमच्या भांयक उदक आनीक वाडाशें सडाशें मात्र आमी खंयच्या खाणाच्या पिवच्या उदकाचेर आशिर्वाद घाल म्हणून कित्याक देवान तें बसयलां ताजो मोग करतल्यांक ताजे उपादेश पाळटल्यांक वय एक न्ही दोन न्ही
ती वय आशिर्वादाने बसयल्यान आशिर्वाद जातलें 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 म्हणून देखून ह्या घडये बापा ह्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद मागता हांव तांच्या हर एका गरजांचेर तुजो आशिर्वाद मागता हांव तांणी कुडुंबाच्या कामाचेर वावराचेर येवजण्याचेर आमी आशिर्वाद मागोवंक वेता वय तांणी कुडुंबाच्या त्या बांयचेर पुष्कळ तांकां उदक मेळचे खातीर आमी तुका उलो मारता बापा आमी खंयच्या खाणाच्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आमी बिडार करच्या घराचेर तुजो आशिर्वाद घाल आमी वय तुवें आमकां फाव केल्या त्या जाग्यार करच्या क्रिश्चेचेर जावं दे या आमी सलोच्या त्या वय वावराचेर जावं दे बिझनसाचेर जावं दे या गांवांत काम करतल्या भाऊ भयणांचेर जावं दे या परगांवांत वावर करनासल्या आमच्या कुटुंबादारांच्या वय वय सांगाता तूं राव बापा या वय झुजाच्या त्या कश्टांच्या काळार तांच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक दाव्याक रावंक तूं तांकां वय राखून व्हरून तुज्या देवदूतांक वय तुज्या फौजेक तूं धाड बापा आनी कसली चिंता नासतना भेंबेरान नासतना तुका उलो मारूंक तुका सत मानूंक तुजे तांचो भावट भरोसो फाटीं विश्वास दवरून जियोंक वय हांगा गांवांत आसलेल्या आमकां सर्वांक मात्रणी आसतना पर गांवांत आसलेले हर एकल्या की बापा वय तुज्या अमूल्य रक्ताच्या वय सक्तेन तूं तांकां राखणी सांबाळ तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तांकां खंयचेच वायट सकत लागीं येना जावं तांकां आपडिना जावं खंयचो खाडोक तांकां दोशिना जावं खंयचो दुस्मान तांकां दोशिना जावं खंयचो वैरी तांकां दोशिना जावं वय बापा खंयसर आसल्यार तुज्या आसऱ्याकाल तुज्या त्या सावळ्यान तूं तांकां वय भद्र दवर म्हणून बापा ह्या तुज्या भुरग्यांचेर तांच्या कुटुंबांत असल्या सर्वांचेर कोणा खातीर ती आतां तुका उलो मारतात हर एकल्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. स्वीकार कर तू स्वीकार कर माका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर माका स्वीकार कर तू. सगळीं बसात कोण पिडेस्त आसात हांगासर या कोण पिडेस्त आसात घरांत प्रायवंतान जावन ह्या तुळणार आसात आस्पत्रेंत आसात या कोणास प्रत्येक तरान कुडीच्या भलायके खातीर हांगा आयिल्ले आसात दयेकान उबे रावात तकलेच्या माथ्यातान पांयाच्या तळापर्यंत कुडीच्या खंयच्या विसव्याची बैल्या या भितरल्या विसव्याची खंयची तुका पिडा आसा जाल्यार ह्या घडये उबे राव जेजूच्या नांवान तो आयला वैजांचो वैज रायांचो राय धन्याचो धनी खरो देव नीज देव एकच देव वय जिवंत आसा तो वय एकलोच तो वय मध्यस्थ बापा मदें आनी आमचे मदें तो विनंती करता आमचे खातीर म्हणून देवाचे उतार सांगता देखून खंयच्या पिड्यान कोणी हांगासर आयिल्ले आसात त्या तुमच्या कुटुंबांत कोणी आसात जाल्यार त्या पिड्या खातीर संपूर्ण तरान वय आज तुमकां सुटका मेळचे खातीर तुमकां बरी भलायकी मेळचे खातीर तुमच्या मतीक शांती समाधान मेळचे खातीर मातने तुमकां धैर्य मेळचे खातीर तुमच्या कुटुंबाक संपूर्ण देवाचो आदार आशिर्वाद मेळचे खातीर आतां मागोवंक वेता बापा ह्या भुरग्यांची काकलूत कर बापा तुजे हात विस्तारून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज आमी मागता तुजें उतार धाड आनी तांकां घून कर वय तुज्या आल्या फाल्या वरवीं न्ही बापा तुवें सांगलां उतार धाडून तुवें तांकां घून केलें म्हूण तुजें उतार सांगता वय देखून वय तुका वळखल्या तुज्या भुरग्यांचेर कसलेंच वायट विघ्न आनवार येवंक तूं पिडा शिडा येवंक दिना म्हूण तुजें उतार सांगता बापा देखून ही सर भुरगीं तुका वळखता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता थंय खऱ्यांनी देवाक ती वळखता देखून बापा तकलेच्या माथ्यातान पांयाच्या तळापर्यंत खंयची ती पिडा तांकां दोसता तुका कळीत आसा बापा वैजांचो वैज तूं रायांचो राय तूं धन्याचो धनी तूं खरो देव तूं नीज देव तूं एकच देव तूं सर पदवेदार देव तूं सकट तुका साध्य जावन आसा बापा ह्या सर्वांची सर तरेची सभार काळाची पिडा वय जायत्या काळांत हांव तांकां दोसची ती पिडा कितें ह्या सर तुज्या भुरग्यांक दोसता ह्याच घडये बापा तुज्या नांवान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आनी तुज्या पवित्र जिविताच्या त्या उतराच्या सक्तेन वय बापा सर ह्या भावांची भयण्यांची तुज्या भुरग्यांची सर तरेची सर पिडा ह्याच घडये वचून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या पांयांत फोडो म्हणून मागता हांव आमेन. स्वीकार कर तू स्वीकार कर माका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर माका स्वीकार कर तू. सगळीं बसात येवच्या म्हयन्यान जावची ती वाडावळ्याची रेतेर त्या वाडावळ्याच्या रेतेरेन जायत्यानी भाग्य जे म्हण कोण खुशी व्हरता उबे रावात वय त्या रेतेरेन वाडावळ आत्मीक वाडावळ न्ही कुडीची वाडावळ आत्मीक वाडावळ देवा सवें पुता सवें पवित्र आत्म्या सवें त्रिएका देवा सवें तांचो संबंद वाडाचे आनी सडाचे सता मिसर गुट तांकां कळीत जायचे सतनाच्या जिविताक तांकां आसतना तयार जायचे वय सर्ग तांकां मेळा जाय एम कोण तांचे तान पयस वसायचे ह्या फुडां सैतानाच्यो खंयच्योच कुयुक्त्यो कुतांत्र्यो रहस्य तांचे थंय जावंक नजो पवित्र आत्म्यान तांचे थंय काम करी जाय देखून जायत्यांक त्या वाडावळच्या रेतरेक येवंक वाट उक्ती जावं दी म्हणून कोण खुशी वतात मागोवंक उबे रावात वय बापा तुज्या मना खातीर तुज्या महिमे खातीर तुजें राज परगट जावच्या खातीर वय तुवें सांगलां वय सुवार्थ सगळ्या संवसाराक परगट जाली राजाची बरी खबर सगळ्या संवसाराक परगट जातली उपरांत येतलो अंत म्हणाय बापा आज 6,000 जाणांक आनी तुजी खरी वळख ना तुज्या
पुता जेजू क्रिस्ताची वळख ना, पवित्र आत्म्याची वळख ना बाप्पा, स्वताची वळख नासतना ते फटवून पडल्यान बाप्पा. देखून तुझ्या उतरा मुखांत त्या वाडवळच्या रेतऱ्या मुखांत बाप्पाची पुताची पवित्र आत्म्याची माते सर्गीच्या राजाच्या सर गुटांची मिस्तरांची स्वताची तांकां वळख जायचे बाप्पा. आनी तांकां ती आशा उपजा जे तुजे सची येवची, तुजे सशी रावची, ससनाच्या जिवितांत तांणी तुजे सवय बगिदा जावची ती आशा उपजाशी करूंक ही रेतेर आमी मांडून हाडल्या वाडावळ्याची. त्या वाडावळ्याच्या रेतेरेंत जायत्या तुज्या भुरग्यांक येवंक, तुका वळखूंक, तुका आयकूंक, तुका जाणा जावंक आनी तांकांच तांणी वय तयार करून खंयसर तूं आसा थंयसर येवन पावंक. केन्ना तूं तांकां आपण व्हरताय वय तेन्ना ती तयार आसूंक तांकां तयार करूंक ह्या वाडावळच्या रेतेरेंत तुज्या आत्म्या मुखांतर वय बापा तांकां प्रेरण दी आनी जायत्यांक हांगासर येवन त्या रेतेरेंत भागीदार जावंक तांकां वाट दाखय म्हणून मागता बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. स्वीकार करतो, स्वीकार कर माका, स्वीकार करतो, स्वीकार करतो, स्वीकार कर माका, स्वीकार करतो. सगळीं बसात आनी सारकें आयका. हांगा कोण बसून आसा तर तुमची कितें खासगी गरज आसा, खासगी इरादा आसा, ती गरज करून उबे रावात. तशेंच कोण पळयणार आसा तुमची कुटुंबाची, तांचे खातीर मागोवंक कोणी खुशी व्हरता जाल्यार उबे रावात. मात आज आतां पाटी वेताना कोण पळयन करून वेतात जावन ते तुमच्याच टू व्हिलर या 4 व्हिलर या बसांनी कोण पळयन करून वेतात तांचे खातीर मागोवंक आमी खुशी व्हरता. कित्याक देव आपल्या देवदूताक धाडटलो, तो तुमकां राखतलो, तो तुमकां सांबाळटलो, तुमच्या गरजान पावतलो. वयतानी दाखोवची वाट तुमी धरा, ताका तुमी खाल जाय म्हणटा देवाचे उतार. देखून ह्या घडये तुमच्या खासगी इराद्यां खातीर मात्र पळयन करतले हर एकल्या खातीर. कोणाची परगांव तावन पळयन करूंक तांणी येवजन घालां, ह्या गांवांत तावन परगांवां वचूंक तांणी येवजन घालां. तांचे खातीर आतां आमी मागोवंक वेता. बापा तूं सुजावन आसाय, आमकां सर्वस्व संपूर्ण आदार आनी आशिर्वाद तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तुवें आमकां वाट जावन दाखयल्याय. हांव वाट सत आनी जिवीत म्हण ताणें आमकां दाखोवन दिलां. देखून ह्या स तुज्या भुरग्यांक कितें गरज आसा म्हणलें तुका कळीत आसा. तांची खासगी गरज कितें तुका कळीत आसा बापा. आनी कोण आतां पळयणार आसात आनी कोणाक पळयन करूंक आसा आज मात न्ही ह्या दिसांनी ह्या हप्त्यांत तुका कळीत आसा. सुरक्षीत तरान तांकां तांच्या पळयनात तूं राखून व्हर, सांबाळून व्हर. आनी खंयसर तांणी येवन पावूंक आसा, खंयसर तांणी वचून पावूंक आसा, थंयसर तांकां येवन पावूंक आनी वचून पावूंक तूं तांकां राखून सांबाळून व्हर बापा. मात न्ही सर भुरगीं खंयच्या खंयच्या इराद्या खातीर ती उबे रावल्यांत मागोवंक तुका कळीत आसा. तांचे हर एक मागणें तूं स्विकार कर. तांच्या भुरग्यां बाळांचेर आनी तांणी करच्या हर एका कामाचेर, तांणी धरिल्ल्या वावराच्या येवजण्यांचेर, मात न्ही तांणी केल्ल्या सर विनवणेचेर तुजे आशिर्वाद मागता बापा. ह्या घडी तुज्या आशिर्वादांनी तूं तांकां भर, कृपेन तूं तांकां भर, पवित्र सक्तेन तूं तांकां भर आनी तुजी खुशी कितें म्हूण तूं तांकां कळीत कर बापा. सदांच सामकांच आमी खालती कर, तुज्या कुशे खालती मान घालूंक आनी कितें तुवें बसलां तें जिवीत बरोवन ओमतोच्या मापान तुज्या पुता जेजू थंय जोडूंक तूं आमकां सर्वांक वाट दाखय म्हूण मागता हांव बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. स्वीकार करतो, स्वीकार कर माका, स्वीकार करतो, स्वीकार करतो, स्वीकार कर माका, स्वीकार करतो. ह्या घडी आमी सगळीं देंबी घालया, आमकांच आमी समर्पण करया. गायन कर, समर्पिता हांव समर्पिता तुज्या सेवेक म्हजें जिवीत म्हणून संपूर्ण तरां देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर आमकांच आमी भेटोवया आनी गावया. समर्पिता हांव जेजू समर्पिता, समर्पिता हांव जेजू समर्पिता तुझ्या सेवेत म्हजे जिवीत, तुझ्या सेवेत म्हजे जिवीत मोगान तूं स्वीकार कर, मोगान तूं स्वीकार कर. कारीक जा मुझे सर्वस्व, कारीक जा मुझे सर्वस्व. समर्पिता हांव जेजू समर्पिता, समर्पिता हांव जेजू समर्पिता. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबांत असले हवरी एकल्याचेर, कोणाचो उगडास कांत मी मागलें तांचेर
आमी देवा मुखार दवरलेल्या सर गरजांचेर आनी त्या सेवांचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचे विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार हर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधाने तुमकां धाडटा देवाची वडका जेजू तो मोजराय जेजू तो म्हाका जाय तुज्या मोगाक हांव जियेता तुवें रस्ताय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोशान हांव वागता उस्वातो जेजू संसाराचो बापाय तो आमचो सरकाराचो उस्वातो जेजू संसाराचो बापाय तो आमचो सरकाराचो सोमी तो आमचो सरपात्याचो पदवेला देव सरस्वतीचो सोमी तो आमचो सरपात्याचो पदवेला देव सरस्वतीचो जेजू तो मोजराय जेजू तो म्हाका जाय तुज्या मोगाक हांव जियेता तुवें रस्ताय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोशान हांव वागता